आमी ज्यो मिटींग घेताल्यो लोकल मॉनिटरींग कमिटी मिटींग जाता आमच्यो विथ एनिमल हजबंड्री बीन. सो तितून आमकां कळ्ळें की पॉप्युलेशन वाडटा. एक तर स्ट्रे डॉग्स जे कम्युनिटी डॉग्स जे आसा ते भायर आसा तांकां तेंचें पॉप्युलेशन वाडटा. सेकंड मेन कॉन्ट्रिब्युटर आसा ते पेट डॉग्स जे आसा पळय, आमी आमच्या पेट्यांक हें करनात, स्टेरिलायज करनात. जेन्ना ते पपीज येतात ते पपीजांक भायर सोडटात लोक. अशें करून पॉप्युलेशन चड वाडटा, कित्याक हे कावंट जाल्ले आसना पयलींच. सो लोकांनी करपा जाय की आपले एक तर पेट स्टेरिलायज करपा जाय, अदरवायज तेंच्यांनी ते जे पपीज येतात तांकां कॅर घेवपा जाय. तांकां अशें भायर सोडटात तितून चड वाडटा पॉप्युलेशन. तशें म्युनिसिपालिटीचो ऑलरेडी आमचे कडेन एग्रीमेंट आसा विथ गावट आनी एवरी मंथ तेमी करतात स्टेरिलायझेशन. बट मंथली आमचे एक 30 to 40 जातात. बट गरज आसलेली की मेगा स्टेरिलायझेशन ड्रायव्ह जावचो म्हणून म्युनिसिपालिटी आनी डेप्युटी कलेक्टर ऑफिसान खूब सपोर्ट केलो आमकां अलॉंग विथ पंचायत. सो एक मिटींग जाल्ली. मिटींगेन डिसायड केलें की WVS जे कॅम्प करतात ऑल ओव्हर गोवा, सो तसलो एक कॅम्प हांगा करपाचो कुडचड्यार म्हणून इनिशिएटीव घेवन तो स्टार्ट केलो. आनी हितून लोकल MLAन आमकां सपोर्ट केलो की ते सगळे लायक कॉर्डिनेशन खूब लागता ताका. तेंचे एकोमोडेशन दिवपाक स्पेस जाय. कदंबान आमकां स्पेसूय दिला. सो फायनली हो कॅम्प जालो. 1 month कॅम्प आशिल्लो. टोटल 852 डॉग स्टेरिलायज केल्या हितून आनी अरावंड 204 सेपरेट तांकां रॅबीज वॅक्सिनेशन दिला. सो इतके मेगा स्टेरिलायझेशन जाला. पर डे 40 ते 50 कुत्र्यांचें स्टेरिलायझेशन जालां हांगा कॅम्पाक. फ्री डॉग स्टेरिलायझेशन जो कॅम्प ऑर्गनायज केल्लो, जो ऑर्गनायज जाल्लो 9 मार्चाक ओपनिंग जाल्लें आनी खंय तरी ताजे आतां 4 एप्रिलाक एंड जाल्ले आसा. आनी 2 दीस खंय तरी जे पेटे आसा स्टेरिलायज केल्ले तांकां 2 दीस खंय तरी रेस्ट घेवपाक दवरला. आनी आतां आमी CO कडेन उलयले. तांचे म्हायती प्रमाणे आमकां म्युनिसिपालिटीच्या COन सांगिल्लें आसा दिसाक 40 ते 50 कुत्रे स्टेरिलायज जाता. आनी तशेंच पळोवपाक गेल्यार हांगा एंटी रॅबीज वॅक्सिनेशनूय जाता. आनी हो येदो व्हडलो मेगा कॅम्प ऑर्गनायज करपाचें कारण म्हणल्यार जी कुत्रे वाडटात, कुत्र्याची जी ब्रीड वाडटा, जे पपीज वाडटा आनी तांकां खंय तरी स्टेरिलायझेशन जायना, त्या खातीर लोक सामके जे रस्त्यार जे आमचे कुत्रे भोंवतात आनी लोकांक त्रास करतात अशें तांचें म्हणणें आसा. आतां कुडचडेच्या वाठारांत म्युनिसिपालिटीच्या वाठारांत हो कॅम्प ऑर्गनायज केल्लो आसा. ताणें म्हणलां मुखाल्ल्या 2-3 वर्सां भितर आमी पुराय ताजेर सगळो फोकस घालून जे स्टेरिलायज केल्ले नाशिल्ले पेटे पपीज आसा तांकां स्टेरिलायज करतले आनी जे एंटी आमचे रॅबीज इंजेक्शनां जे कोणाक मारली ना तांकांय ती इंजेक्शनां मारपाक वतली अशें तांचे कडेन आतां उलयल्लें आसा. तशेंच ह्या फंक्शना भितर म्युनिसिपालिटी जी कुडचडे म्युनिसिपालिटी आसा, ते गॉट्स आसा आनी तशेंच डेप्युटी कलेक्टर हांच्यांनी सगळे एक जावन एक कदंबाची जमीन आसा, निलेश काब्राल आमदार आसा, सगळ्यांनी सपोर्ट करून हो येदो व्हडलो मेगा कॅम्प हांगा 1 म्हयन्याचो घडोवन हाडिल्लो आसा.